मोगाच्या आयच्या दिसा आमी ह्या दिसांनी ह्या म्हयन्यांत जायते कोणचे वेडिंग एनिवर्सरी म्हणून म्हज्या भावाची म्हणजे भयणचे चेड्याचे जायते वेडिंग एनिवर्सरी आमी पळयल्यो. हे आमी पळयता आसतना मोगाच्या एक्स चॅप्टर 16:31 हे हाजेर पळयले तेन्ना बायबल सांगता आसा तूं जेजूचेर बावर दर तूं आनी तुजो घराबो साल्वार. मोगाच्या ह्या उतराचो आनी मुखार हांव नियाळ करून गेल्ले तेन्ना मेडिटेट केल्ले तेन्ना ऐकात मेडिटेट केल्ले तेन्ना मोगाच्या देवाचें काळीज कितलें बरें काळीज कितलें मोगाळ काळीज जावन आसा. तूं जेजूचेर बावर तसो देवान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक साल्वार करूं. म्हजो देवाक इतलो मोग आसा आनी म्हज्या घराब्याचो इतलो मोग आसा देवाक, कित्याक आमी इबाड जावन गेल्ले नाका, आमचो घराबो इबाड जावन गेल्लो नाका, आमची भुरगीं लजेक पडलेलीं नाका, आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत वायट आयिल्लें नाका. देवान ताजे बसो तूं आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक मनशा सैबात ह्या संवसारांत धाडलो. देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो सोब आज आमी पळयता. मोगाच्या ह्या कुर्साचेर साखरेबीस भेटयले तेन्ना म्हज्या बसत आनी म्हज्या घराब्या बसत ताणें साखरेबीस भेटयलो. आज आमी चिंता म्हजो मोग करतलो कोण ना, म्हजो मोग करतलो एकलो आसा कुर्सार मरून मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलेलो जेजू क्रिस्त. म्हज्या घराब्याचो मोग करतलो एकलो आसा म्हज्या बसत मरून म्हज्या बसत कुर्सार मरून मेल्ल्यांतलो तिसरे दिसा जिवंत उठलेलो म्हज्या बसत सोंसुलो मोहिमेवन जाल्लो जेजू क्रिस्त. बापाच्या उजव्याक बसून म्हज्या बसत आनी म्हज्या घराब्या बसत तो विनोदी करता आसाच. मोगाचें ताजेर बावर दवरलो हांव जावं म्हजो घराबो जावं केन्नाच आमी लजेक पडचे ना. आमकां ताणें लजेंतले भायर काडला. म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक ताणें देवसाराच्या सैतानाच्या हातांतले गुलामपणांतले ताणें सोडयला. त्या पासून अर्घा सदां आमी अर्घा दिवंक जाय. देवा म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक तुवें साल्वार केल्ल्या पासून अर्घा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाड. जेजू त्या कुर्साचेर तुवें म्हज्या बसत आनी म्हज्या घराब्या बसत साखरेबीस भेटयल्यो. तुवें वरायल्ल्या अमोलीक रोगतान तुवें म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक धूण नितळ केलाय, पवित्र केलाय आनी आमचे कुडी पवित्रात्म्याचें मंदीर केलें. त्या पासून अर्घा सदांच आमी अर्घा दिवंक जाय. जेजू क्रिस्त जावन आसा तो आमच्या घराब्याचो सोमी सोडवंदार आनी धणी. तो आमच्या आत्म्याचो बरो गवळी आमकां सोलयता. तो म्हाकाय सोलयता आनी म्हज्या घराब्याकय सोलयता. त्या पासून तूं जेजूचेर बावर दवरल्या वरवीं मोगाच्या ह्या संवसारांत हांव जावं म्हजो घराबो जावं आमी सगळीं मोगाच्या ह्या संवसारांत आसात सगळीं हांगा आयकात एका फॅमिली भितर जावन आमी आयल्या. फॅमिली जावन येनातलो कोणूच ना. सगळे ही फॅमिली घडचे येवजण देवाची जावन आसा. मोगाच्या देवाची देवान आमचो घराबो घडला. सर्गार देवान बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तशेंच आमी सर्गार एक फॅमिली जावन क्रिस्ता सोबे देवाची भुरगीं जावन जियोंक जाय. तशेंच ह्या संवसारांत आयकात देवान फिजिकली आमकां एक फॅमिलींत रचून दवरला. त्या पासून पावल अशें सांगता आसा Ephesians chapter 3:16 and 17. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love. तुमचे भितरले भितर तुम्ही नवी मनशां जावन आयल्यात. ह्या नव्या मनशाचो आकार बापाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडत वचूं आनी बावाटा वरवीं क्रिस्ताच्या काळजांनी पिकान करूं. तोच बाप आपूण भोव मोहिमेवंत देखून हे देणें तुमकां फावो करूं हे पोरी तुमची बुन्याद आनी पाळा मोगान रिगून. मोगाचें हें पावलाचें मागणें जावन आसा. सर्गार तशेंच संवसारांत. सर्गार एक फॅमिली आहा, संवसारांत एक फॅमिली आहा. तें नांव देवातावन तांणी घेतलां. पळयात वाचून पळयात. आतां स्वर्गार बाप आनी पूत एक मोगाचो एक एकवट थंय आसा. आनी कोण सगळे क्रिस्ताचेर बावर दवरून मरून गेल्यात ते आनी ह्या संवसारांत क्रिस्ताचेर बावर दवरून कोण जियेत आसात ते. ह्या वेळार पावलूचे मागणें कितें जावं आसा हांव धिम्यांनी सरपडता. सांगल्यार म्हाकाच हांव खालतो करता. हांव सर्वेस्परा देवा मुखार म्हाकाच हांव खालतो करता आनी काळजांत हांव मागता.
कितें मागणें तें सगल्यांनी सरकार कशें तशें संवसारांत ताचें नांव कोणें घेतलां तांकां तांच्या आत्मीक मनशाक भितरल्या मनशाक पळयात भितरल्या मनशाक एक आतां रक्तमांसाच्या कुडी भितर एक आत्मीक मनीस आसा तो क्रिस्ता सवे पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ता सवे नव्यान जल्माला तो क्रिस्ता सवे जियेत आसा हांव न्हय जियेत आसा क्रिस्त म्हजे थंय जियेत आसा तो आत्मीक मनीस भितरल्यान देवाच्या सोयमान क्रिस्ता भाशेन जावन ताजे भितर एक नवसरणी येवपाक जाय तो ताज्या मोहिमेंत बरोवंक जाय पळयात कितें आपसोत ताजे संपूर्ण सोयम ह्या आत्मीक मनशा भितर येवंक जाय वाचून पळयात कित्याक ते म्हाका एकट्याक बरोवंक ना आज आमी हे वाचता आनी कितें उडयता काडून ते डब्या भितर मागीर त्रास पडले तेन्ना बॉब मारताय मागीर त्रास येवंक ना मागीर बोबो कोण हात धरून प्रेयर करता कोण हें धरून प्रेयर करता कोण पयशे घेवन प्रेयर करता कोण प्रॉफेट आयला कोण टिचर आयला कोण आयला मोगाच्यान कोणा वरवीं चेंज करूंक जायना तुवें क्रिस्ता सवे तुजो आत्मीक मनीस भितरल्यान दिसान दीस पवित्र आत्म्या वरवीं ताज्या मोहिमेंत आनी बळान गटायन भरना जाल्यार दिल्ले पयशे वेस्ट धांवलो पेट्रोल वेस्ट सगळें वेस्ट जाता कांय जायना मोगाच्यान हे दिसपडते आज पावल खंय सांगता आसा पावलान सांगलें कोण कोण येता तेन्ना ताजे फाटल्यान सगळ्यान धांवाय सांगलें ना दिम्यांनी हांव सर पडता हर एकल्यान कोणाचें नांव घेतलां सर्गार कोणें आमकां क्रिस्ताचें नांव आमी घेतलां क्रिस्ता सवाय आमी देवाची फॅमिली जावं आसा देवाची भुरगीं जावं आसा आमचे भितरलो मनीस आत्मीक मनीस दिसान दीस कोणा भाशेन जावंक जाय देवाच्या भाशेन क्रिस्ता भाशेन जावंक जाय देव कोण जावं आसा मोग जावं आसा आमी देवाच्या मोगान ताज्या संपूर्णक वाडोवंक जाय ताज्या जाणवायन आमी बरोवंक जाय ताज्या कृपेन आमी बरोवंक जाय ताज्या सारकें जावन आमी बलिश्ट जावंक जाय मुखल्यो वळ्यो आमी वाचल्या तेन्ना अशें सांगता आसा ताज्या आमची जिविताची बुन्याद क्रिस्ताच्या मोगांत आमची थंय पडोवंक जाय आनी ताज्या मोगाची उंचाय रुंदाय खोलाय लांबाय जाणा जावन आमी ताज्या सारके जावंक जाय सांगता आसा 19 वर्स पळयात आमी कोणा सारके जावंक जाय देवा भाशेन जावंक जाय सरकार आसा ती फॅमिली संवसारांत देवाच्या फॅमिली देवा भाशेन वाचून पळयात May you have the power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and how long and high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. फुलनेस ऑफ गॉड मोगाच्यानो आमची जिविताची बुनियाद त्या मोगाचेर पडोन समजून येवर त्या मोगाक हो मोग संवसारचो न्हय मोगाच्या हो मोग संवसाराचो न्हय हो मोग समजून व्हरतो मोग देवान सर्गांतान क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्यार आमच्या काळजांत वतला हो मोग आमच्या आत्मीक मनशा भितर आसूंक जाय त्या मोगांत आमी क्रिस्ता सारके देवा सारके जावंक जाय दिसपडते तेन्नाच आमकां बोगसूंक जाता समजूंक जाता खालतें जावंक जाता एकामेकाचो मोग करूंक जाता एक घराबो मोगान भरता संवसारांत देवाचो घराबो देवाच्या मोगान संपूर्ण दिवंक जाय सांगता आसा थंय बायबल सगळे भक्तांनी क्रिस्ताच्या रक्तान नितळ करून विकते मोलाक घेतलेल्या घराब्या भितर देवाची संपूर्ण येवंक जाय देवाचें बरेपण येवंक जाय थंय बेश्टे मागल्यार पण देवा तुज्या सारको करना आमचें काम आहा थंय आमचें काम आहा थंय म्हज्यान तुजो वावर आसा कितें करूंक जाय आमी धिम्यांनी सरपडोवन आमकां आनी आमच्या घराब्याक देवाच्या हातान दवरूंक जाय खालते जावंक जाय आनी देवाच्या आत्म्याचो आदार ताणें आमकां दिल्या कृपा तुजी अस्कत गायन म्हजी कृपा तुका पुरो मोगाच्यान आमची अस्कत गाय हांव खुशाल गायन देवा बापा आमकां वळखून घेवंक जाय देवा बापा हो घराबो तुवें घडलाय ही फॅमिली तुवें घडलाय म्हजी अस्कत गायन तुजी कृपा म्हाका पुरो तुजे कृपेन बरें तूं म्हाका चलय केन्ना आमी वळखत हांव तेन्ना म्हजी अस्कत गायन ताजी कृपा म्हाका बळ आनी घटाय दिता भितरलो मनीस आत्मीक वाटेन दिसान दीस बळान मोगान शांतीन पवित्रान नितीवंतपणान ताज्या बरेपणान बरोवन संपूर्ण जाता एक घरकार
क्रिस्ताच्या स्वयंबान भरताय, घरकार क्रिस्ताच्या स्वयंबान भरता, भुरगीं क्रिस्ताच्या स्वयंबान भरताय. क्रिस्त त्या घराबेसो सोमी सोडवंदार धनी जातात. ते वेळा आमी देवाच्या संपूर्ण घेता सांगता आसा बायबल 3:19 सांगता आसा त्या मोगान समजोने व्हरत्या मोगात ताजी उंचाय, रुंदाय, खोलाय, लांबाय जाणा जावन तातूंत वाडोवन आमी क्रिस्त देवा सारकी जाता, देवाच्या संपूर्ण आमी येता. हे फॅमिली बसत बरयला. हे मोगाचे न्हू आमी जायते घराबे आमी पळयता आमच्या सभे भितर जायते बरेपण आमी पळयता. हे बरेपण खंय जावन आयला. खालती भुरगीं आमी पळयता, आमी सभेंत खालती मोगाळ भुरगीं पळयता आसा. ही मोग खंय जावन आयलो. मोगाचे न्हू तांकां दिल्ल्या माय पाय खालती जाल्ले तेन्ना, आवय बापाय खालती जाल्ले तेन्ना, आपले जिवी देवाक बापाक भेटयले तेन्ना, आपलो घराबो देवाक भेटयले तेन्ना, देवा मुखार आपली अस्कतकाय वळखून घेतले तेन्ना, जेजू क्रिस्ताक त्या घराबेचो सोमी सोडवंदा धनी जावन तांणी विसून काडले तेन्ना, ताका तो जागो दिल्ले तेन्ना, देवाची भुरगीं जावन ताजी कृपेन भरले तेन्ना ते बरेपण मोगाचे न्हू देव डायरेक्ट आमच्या भुरग्यांक ब्लेस करना. देव आवय बापाय वरवीं ब्लेस करता. जायते फाटी एक भुरगो तो लंडन आसता. बापायन बरो शिकयलो, बरें शिकाप दिले आनी जायतो पयशे जोडले, सगळे केले. मोगाचे न्हू थोड्या भुरग्यांची एक चिंता आसता, आवय बापायक बायपास करचे. आतां जोडले, आतां जगले, आतां आमी करता, आमची खुशी येता. मोगाचे न्हू देवान आवय बापायक दवरला, तांचे वरवीं देव ब्लेस करता. देव ताजी सिस्टम चेंज करना. देव केन्नाच ताजी सिस्टम चेंज करना. तूं ब्लेस जावंक जाय, तूं आवय बापायक खाल जा तेन्ना आवय बापाय वरवीं हांव तुका ब्लेस करता. वया न्हय मोगाचे न्हू आतांची तकली, आतांची सिस्टम, आतांची शिकोवणी घेवन म्हजे मुखार येनाकात. बायबल कितें सांगता तेंच हांव सांगता आसा. बायबल चेंज जायना, देव चेंज जायना, देव केन्नाच चेंज जायना. ससनाचो देव तो एक आवय बापायक देवान विसून काडला. त्या आवय बापाय वरवींच देवाची सिस्टम ती ह्या संवसारांत. एफिशियन्स चॅप्टर 6 1-2 काण पळयात तेन्ना तुमकां कळटलें आवय बापायचो एक जागो एका मनशाच्या भितर कितलो एक गरजेचो. मोगाचे न्हू आवय बापायक आसा न्हू सैतानान सांगचे तूं शिकलाय, तूं व्हडलो शिकलाय, तूं तें जालाय, ते काही शिकाप ना, ताका शिकाप ना, ताका शिकाप ना जाल्यार तो कसलोय जावं दी, देव एका आवय बापाय वरवींच मनशाक ब्लेस करता. पळयात भुरग्यान हांगा आयकात, माय पायक मान दी, माय पायक रिस्पेक्ट दी. माय पायक देवान दवरला. देव सांगता आसा हांवें तांकां विसून कान दवरला तुज्या जिविता भितर. तांच्या भायर दुसऱ्या वाटेंतल्यान बेसाव येना, बेसांव तांच्या वरवींच देंवोन येतले. आतां माय पायक विचारतलो कोण ना. माय पाय कितें जाल्यार सगळ्यार हांव जोडटा, हांव काम करता, हांव जाणा, म्हाका जाता, हांव करता. मोगाचे न्हू कराय आनी कोंडान पडाय. सैतान मुखार व्हरता. एक इन्विटेशन कार्ड कोण घेवन आयलो, माय पायचें नांव ना. अरे हे खंय कसलें कार्ड घेवन आयला कातर माय पायचें नांव बरोवन आमचे काजार न्हू, तांचें न्हय न्हू. हांवें सांगलें माय पायक अधिकार वयर दवरला. माय पायक बेसांव नासतना तूं काजार जाता, काजार काबार जातले तुजे. देव डायरेक्टली ब्लेस करना, माय पायच्या वरवीं ब्लेस करता भुरग्याक. हर एक बरी बेसावां देव दिता माय पाय वरवीं. तो माय पाय कोणी असो, तूं तुज्या वाटेंतल्यान माय पायक खाल जा. बायबल सांगता आसा ही बासवणी पयली हर एका मनशाक ह्या संवसारा भितर ती माय पायक हांवें दवरला, हांवें विसून काडला. तूं तांकां खाल जा, तांकां मान दी, तांकां रिस्पेक्ट दी. तुजे शिकाप, तुजी ग्रेसकाय, तुजी ओडवीतकाय, तुका व्हडली बायल मेळ्ळ्या आसूं पुरो, कोणी मेळो, माय पायक रिस्पेक्ट दिना तो मनीस संवसारा भितर खास्ती भितर येतलो, वीक जातलो, सकला पडटलो. ताजे जिविता भितर बरेपण लांब पावंक मेळचें ना, बरेपण ताका पळोवंक मेळचें ना. बायबल सांगता, हांव सांगना. हर एकल्याक बरेपण जाय, माय पायक मान दी, अर्गा दी. तुज्यान माय पायक रिस्पेक्ट दिवना, बापा म्हाका तूं कृपा दी. माय पाय मोगाचें न्हू देवान विसून काडली मनशां.
देवान ताका अपॉइंट केला थंय. तांची जबाबदार दुसरी आसा, भुरग्यांची आमची. देवा आमच्या माय बाय वरवीं तूं आमकां ब्लेस करताय. पळयता आमी बायबलान पळयता जाकोब भुरग्यांक ब्लेस करता, अब्राहम भुरग्यांक ब्लेस करता, आयझॅक भुरग्यांक ब्लेस करता. आमी भुरग्यांक ब्लेस करना. त्या सुवातेर देवान आमकां दवरला. उडास करात. आज खरी एका काजारी जिविता भितर आयिल्ली भुरगीं, आज हांगा आसतली भुरगीं माय पाय कितले कश्ट काडून वावर कर शिकाप दिता आसात. पळया न्ही, ते दिश्टीक पडनात. माय पाय केन्नाय सांगनात जाल्यार हर एकल्या भुरग्याक देवाची वळख माय पायन दिल्ल्या तेन्ना देव तांच्या काळजांत उलयता आनी माय पायचो मोग करूंक देव कृपा दिता. म्हाका न्हू भुरग्याक, आतां आमची भुरगीं आसात, त्या भुरग्यांक आमी कितली आमची वळख दिवंक ट्राय केल्यार जायना आमकां. जाल्यार केन्ना देवाचो आत्मो भुरग्यांच्या भितर येता, देव भुरग्यांच्या काळजांत काम करूंक लागता, तेन्ना माय पायची खरी वळख देव दिता. जायते फाटी सांगून भोंवताय 9 म्हयने वयले, कश्ट काडले, त्रास काडले. सांगणे हा 9 म्हयने कश्ट काडले. ते कितें सांगता तेन्ना कोण एकलो सांगूंक लागलो, हांवें आयकलां 9 म्हयने कश्ट काडले, रस्त्यार आसले तो सुणय वयता तशें ना. ते न्हय, ते सुण्यांक आनी कोणाक जानवरांक कंपेर करचें न्हय. आमच्या माय पाय देवान विसून काडलेली मनशां. मगचे न्हू आज सैतान कितें करता आसा न्हू, चोर येता चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. सैतान आमचे भितर त्या भुरग्यांच्या भितरली माय पायची वळख काडटा, तांचे काळजां फातरा सारके करता आनी तांकां माय पायक मान दिनातल्या बरी करता. कित्याक ताका जाय तांची जिवितां इबाड जावन गेल्ली. कोण माय पायचेर आड उलयता तो बेसांव आनी बरो ना. मगचे न्हू तुजे बेसांव तुज्या हातांत तूं होगडायता. माय पायचेर हात उबारता तो मनीस ब्लेस जायना. मगचे न्हू कोणीय जावं ना, मायन अशें केलें, मायन कशें जाल्यार तूं ओगरो ना. माय म्हाका बॉडी घेवन मारूंक येता, तूं बॉडी घेतल्यार बरें जालें देवा कारगा. माय पाय बॉडी उबारलें आनी कोणें बॉडी उबारची, सारकी न्हू. हा अरे माय पायन बॉडी उबारल्यार तुका कितें कमी आहा ना. ल्हान आसतना तिणें मारलें, आतां हांव तिका परतें मारता. कोण चेडो एकलो हांवें आयकलां, ल्हान आसतना मारता आसलो बरें, आतां मार एक मुठीक तुजें तोंड गुंडायता हांगा बापायक. अरे असली परिस्थिती आयली आतां. बापायचेर आनी आवयचेर कोण हात उबारून मोनान सयत वायट चिंती नाकात. मगचे न्हू कित्याक जाल्यार माय पाय देवान विसून काडली आमकां ब्लेस करच्या पासत. सगळीं बेसांवां देव माय पाय वरवीं आमकां दिता. कोण माय पाय खाल जाता तो मनीस सुभागी. ताच्या जिवितांत लांब आवक मेळटले, बरे दीस मेळटले, तो ताच्या जिवितांत यश ताका मेळटले, ताजी भुरगीं ताका रिस्पेक्ट दितली, ताजे घराबो एक आशिर्वादीत घराबो जातलो. मगचे न्हू हे सिक्रेट हांगा बायबलान देवान दवरलेलें आसा देवाच्या उतरांतल्यान. आज आमी चुकल्या, जायते फावटी आमी चुकल्या. हें आमी वळखून घेवंक आमकां जायना. जेजू क्रिस्त खुर्सार मरूंक हेच्याक पयले एक सिक्रेट सांगून तो खुर्सार सोडलो. तुम्ही लूक चॅप्टर 23 27-28 वाचल्यार कळटा. A large number of people followed him, including women, who mourned and wailed for him. Jesus turned and said to them, Daughters of Jerusalem, do not weep for me, weep for yourselves and for your children. For the time will come when you will say, Blessed are the childless woman, the wombs that never bore and the breast that never nursed. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी तशेंच ताचे पासत रडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपूंच चलताली. तेन्ना तांचे वाटेन वळोन जेजून म्हणलें, जेरुजाल्याच्या धुवानो म्हजे खातीर रडूं नाकात,
पूण तुमचे खातीर आनी तुमचे भुरग्या बाळा खातीर रडात, तर चोत्रायत दवरात. अशें म्हणपाचे दीस येतले. बागी त्यो वांसत्यो बायल्यो, बागी ते जल्म दिवन नासलेले कुसवे, बागी ते दूध दिवन नासलेले होड्डी. हांगा बायबल सांगता आसा जेजू कुर्सार मारूंक जेजू आपल्या खांद्याचेर खुरीस घेवन कालवार दोंगराक सोडून येता आसा. त्या वेळाचेर जेजू जायते खोश्ट आटेविटे आसात, ताका वळवळे आसात. तेन्ना जेरुजलेमाची धुवो स्तुऱ्यो विळाप करीत रडत ताच्या फाटल्यान वयतात. तेन्ना जेजून तांकां पत्ते ताका पळोवन ताणें कितें सांगलें, जेरुजलेमाचे धुवानो, तुमी म्हज्या बसत रड नाकात, तुमी कोणा बसत रडात? तुमच्या बसत रडात आनी तुमच्या भुरग्या बसत रडात. कित्याक हांव त्या खुर्साचेर तुका आनी तुज्या घराब्याक तारून दिवंक येता असो. 1631 तूं जेजूचेर बाड तूं आमचो घराबो साल्वार जातलो. हांव तुका आनी तुज्या घराब्याक साल्वार करूंक त्या खुर्साचेर सोडूंक जाय हांवें. तुवें रडोवंक जाय तुज्या बसत आनी तुज्या भुरग्या बसत, म्हज्या बसत न्हय. कित्याक हांव देव मनीस जावन आयला तुका सुटका दिवच्या बसत. आज आमची भुरगीं खंयपणी सुकल्यात जाल्यार आज रिपेंडन्स घेवंक जाय आमी. जेजू बसत रडची गरज ना. आज जेजू बसत रडचे मनीस चड जाल्यात, आपल्या बसत रडतले कोण नात. सारकें न्हू? 40 दीस रडटात थोड्या फाटी. काळें घालून उयल्यो मारून मास्क काय नासतना. सारकें न्हू? कोण कार्ड काडी नासतना, कोण वाणो घालनासतना 40 दीस रोडणी. बायबल सांगता आसा तुज्या बसत रड. कित्याक हांवें तुका एक ह्या संवसारांत एक घराबो तुका दिल्लो, एक तुका आवय ह्या बापय तुका हांवें केल्ले. तूं चुकला. तूं खऱ्या जिव्या देवाक वळखूंक चुकला. देवान दिल्लो कायदो करूंक तूं चुकला. तुज्या भुरग्याक देव बिरांदेत वाडोवंक तूं चुकला. तुजी भुरगीं आज चुकल्यात तुका लागून, म्हाका लागून न्हय. देव बिरांद नासतना तुज्या भुरग्यांक, देवाची कृपा नासतना, देवाची जाणवाय नासतना तुज्या भुरग्यांक तुवें रस्त्याचेर घालाय. कितलेय भुरगे गुंडा जाल्यात, रावडी जाल्यात, कितले भुरगे वायटाक गेल्यात, की पजडपणाक गेल्यात. जायते भुरगे आज चुकल्यात. आमच्या गांवांत जायते आजनेरीकडचे भुरगे आसा. खंय जावन आयले? सगळे घराब्या जावन आयल्यात, कोणाच्या घरांत जावन आयले सगळे. सारकें न्हू? कोण पजडो, कोण आनी कोण चोर, लोपंग विकम खंय जावन आयले? सगळे दोंगरार जावन देवले, घरांत जावन आयल्यात ते. माय पाय सुकल्यात. तांकां एक बरो देव बिरांदेचो मनीस ह्या संवसाराचो दिवो जावन, पृथ्वीचें मीठ जावन, जेजू क्रिस्ताची गवायकी जावन बरें फळ दिवंक एका घराब्यान त्या भुरग्याक हाडले. तेज्या माय पायन आज देव बिरांद नासतना त्या भुरग्याक वायट करून सोडला. चूक कोणाची? गांवचे भुरगे ते बरे नात तर. इस्कालांत भुरगीं बरीं नात, वाड्याचे ते बरे नात. आमचे भयणी सकले चेडा तो बरो न्हय. मोगाचें ताका रिजन करनाका. बायबल सांगता आसा तूं रड. तुज्या बसत आनी तुज्या भुरग्या बसत सदां रडटा. कितें रडटा? बेश्टी उयल्यो घाल. सायबा अशें रडचें न्हय. मन बदल. तूं खंय चुकला तूं पळय. तुजी अस्कत काय तूं वळखून घे. देवा तुवें म्हाका एक आजारी जिवीत दिल्लें. तुवें म्हाका एक बापूय केलो, एक आवय केली. देव बापा एक आवयचो, एक बापायचो कायदो करूंक हांव चुकलो. खंय अस्कत जाला हांव. देवा म्हजी चूक. बायबल सांगता आसा आतां नवे शिकोवणी आयल्यात. देवाचे पूत आतां रडोंकूच ना खंय. बायबल सांगता आसा अस्कत काय रडो सांगता. सांगना भुरगे खंय पावले आतां. मोगाचे न्हू?
आमच्या भुरग्यां बसत भुरगे थोड्यांक सांगचे आतां आमी खंय रडचे आमचे चेडे व्हडले व्हडले जाले आमची चेडवां व्हडली व्हडली जाली चेडवाक 40 वर्सां जाली नातरां जाली आनी कितें जालें ना मोगाच्या भावनान भयणो ती 40 जावं दी ती 50 जावं दी त्या भुरग्या बसत रडोन मागचें काम हर एक आवय बापायचें कित्याक त्या भुरग्यांक तुजे वरवीं देव ब्लेस करता कितलोय जाणटो जावं दी जाकोब मोगाचें न्हू मोरोंक तेंकलेलो वया न्ही हात पाय खोडकोडटा ताजे ताका हात दवरूंक जायना तेन्ना जाकोबान भुरग्यांक ब्लेस केले हालेलुया मोगाचें न्हू तूं जाणटो जा तूं कितलोय जाणटो जा आजकाल जाणट्या मनशाक व्हॅल्यू ना डॅडीक सांगलें अगे बस गे सांग आयकना तुवें बावाडटी ताजे लागीं विचारपाक कित्या मोगाचें न्हू थंयच चुकता तूं एक कितें केला सांगल्यार आसा न्हू तो वालूर आसा न्हू त्या आवय बापायचो वालूर सैतानान काडला आज ह्या शिकपाक लागून ह्या संवसाराक लागून ह्या ग्रेस्कायक लागून ह्या पोजिशनाक लागून मोगाचें न्हू आज देव परत्यान आमकां उगडास करता ती माय कितलीय जाणटी जावं कसलीय जावं पाय कितलोय जाणटो जावं कोणी जावं पाय सदांच ब्लेसिंग घे पायचे पायसो मोग कर मायसो मोग कर आनी भुरग्या तुमी हांव जावं आमचें मन आमी बदळ्ळें मोगाचें रोडया खंय फुडें आमी चुकले जाल्यार आमी चूक वळखून घेवंक सारके फाटी भुरगे कितें जालें देवा ताजें मन बदल न्ही तुंय खंय चुकलाय पयलें सारकें न्हू देवा मुखार रडोवप कितें कश्टात काय दिसता तो कोणा लागीं सांगनाका तूं देवा मुखार वच देवा तुवें देणे जावन दिले चेड्याक एक बापायचो कायदो करून खंय चुकला हांव नेनाव मन बदळात रडात तशेंच तुमच्या बसत आनी तुमच्या भुरग्या बसत मोगाचें न्हू एक आवय बापायचें मागणें आयकता तो देव सर्गा सिंहासनाचेर बसलेलो आसा मोगाचें न्हू ताजे कान बेरे जावंक नात ताजे दोळे कुड्डे जावंक नात आज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी खरें मन बदलून ताजे मुखार गेल्ले तेन्ना देव तुजे मागणें आयकता तुजे भुरग्याच्या बऱ्या फुडारा पासून तूं माग तुजे भुरगीं चूक केल्ले तेन्ना तूं माग तुजे भुरग्या बसत माग रडोन बायबल सांगता आसा रोड तुज्या बसत आनी तुज्या भुरग्या बसत भुरगीं चुकतात ती सुसेगाद पाता करून हांव रडत बसता हांगा मोगाचें तशें न्हय तें एक आवय बापाय जावन भुरगीं चुकले तेन्ना देवा म्हजी भुरगीं चुकल्या दोनिया मोगाचें न्हू मागात तुज्या दोळ्या मुखार मोगाचें न्हू तुजी भुरगीं ब्लेस जाली तूं पळयतलोच देवाक जाय तुज्या दोळ्या मुखार तुजी भुरगीं ब्लेस जाल्ली आपयलो देव विश्वासी मोगाचें न्हू आज आमकां कितें करूंक सांगता तें आमी करूंक जाय तुजी भुरगीं तुज्या दोळ्या मुखार देवाचे बसोवनी आमी सांगूंक जाय न्हू देवा मुखार देवा तुवें सांगलाय म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या भुरग्यांक तूं ब्लेस करताय सांगून ना जाल्यार कितें जातलें आतां काल येतलो सांगला केन्नाय भुरगीं जायनातली भुरगीं सुभागी सांगून आयकला आं सगळीं भुरग्यांचे देणे मागता आसात भुरगीं देवाचे देणे जाल्यार बायबल एक दीस येतलो एक काल येतलो एक भुरगीं नासलेली वांजोळ स्तोरी सुभागी दूध दिवन नातली कुसव्यान भुरग्यांक वोवूं नातली कित्याक पासून तूं मोगाचें मुकले दीस इतले वायटावे येतले हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला कानांनी आयकला भुरग्यांचे वायट पळोवन सायबा म्हाका पळोवंक जायना व्हर सायबा म्हाका व्हर तुमी आयकूंक ना अरे आयकूंक ना तुमच्या गांवांत तुमी आयकलां आसतलें तुमच्या वाड्यान तुमी आयकलें तुमचे शेजारचे ते आयकलां आसतलें माय पायच्या काळजांतले दूख भुरग्यांनी वायट केल्ले तेन्ना भुरग्यांनी इतले व्हडले क्रायम केल्ले तेन्ना देवा हे पळोवंक जायना बायबल सांगता आसा दीस येतले लोक सांगतलो दोंगर आनी पर्वत म्हजेर पडोवन हांव नास जावन वचून दी सांगता आसा ती पळयात ती दीस येतले
आमी ना मेल्यार पुरो सायबा हे पळय म्हाका कित्याक म्हाका दवरलाय तुमी आयकोंक ना आ हांव बापायचे काळीज इतले भुरग्याचे सगळेचे की चड दूख भोगचे मोगाचे न्हू उडास दवरात ह्या संवसारांत आमची भुरगीं आमच्या दोळ्या मुखार सोर लोपंग बेबदे वायट कांयच करूंक जायना आमचे रगत आमची भुरगीं आमच्या दोळ्या मुखार आसात वया न्ही कांय करूंक जायना आमकां लास्टाक आमी रडटात म्हज्या कुसव्यान तो येना जाल्यार बरो आसलो म्हज्या दोळ्या मुखार पळोवंक सायबा म्हाका व्हर सायबा व्हर व्हर तुमी जायते लोकांनी आयकलां आसतले स्वामी जेजू क्रिस्त सांगता सात दीस येतले पर्वत म्हजेर पडो वाचला तुमी हांव सांग तुमी वाचून पळयात साम 128 and 1 to 3 Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to Him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Yeah. Your wife will be like a fruitful vine within your house, ना and your children will be like olive shoots around your table. हां सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदां ताचे मार्गान चलतात ती खरेंच बागी तुज्या हाताचे कश्टाचे तुका खावंक मेळटले तूं सुकेश जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें तुजे घराच्या वंटी भितर सुफोल डाकाची वेळी परी फुलतली तुजी घरकान्न दैत्यनाचे फाट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी मोगाचे न्हू पळयात एक नितीवंत मनीस एक देव बिरांतेच्या मनशाक देव सरगार तावन ताजे बसत ताजे बायले बसत ताजे भुरग्या बसत सगळी ब्लेसिंगां ते वयता पण सिस्टम केल्या पळया जायते फावटी आज ही सिस्टम ना आमच्या घरा भितर पयलो कोण हा पहिलो देव दुसरो अरे वचून पळयात दाखवेल काही कोणी एकली हो मागीर बायल मागीर भुरगीं सारखे बरयलेले आज तशें ना आज पयलो देव पयली उपरांत बायल उपरांत घोव उपरांत आज चलता तशें सिस्टम गुंडावन घाला जायना ते देव ह्या सिस्टमा प्रमाणे असल्यार एक नितीवंत एक देव बिरांतेचो एक बरो गो ताज्या हाताचो वावर ब्लेस करता ताजो वावर ब्लेस करता कित्याक बसत ताजी बायल आनी भुरगीं सुकेस्त आनी बेसावणी बरोवन शांतीन खुशालकायेन त्या घराब्या भितर एक दाखवेली भशेन आसूंक जाय बायल दाखवेली भशेन जाता खंय पळय हांगा कितल्यो दाखवेली आसात पळया आ कितली बायलो आसात हांगा एकच दिसता 2 3 4 जायते दाखवेली परले घरा भितर कित्याक दाखवेल सांगून हांगा कित्याक बरला दाखवेल सांगून कित्याक बरला दाखवेल आसा न्हू लांब हांव दाखवेलीक आनी वर्सा बरें फळ दिता दाखवेल खंय आसा बायबलांत ती बरयला दाखवेल सदां फळ दिल्ल्या वरवीं ते ग्रेस्काय येता तुमच्या घरा भितर तुमची बायल एक दाखवेली भशेन बऱ्या भलायकेन बरें फळ दिता ती आनी घराबो ब्लेसिंग तिच्या वरवीं देव ब्लेस करता घराबो हालेलुया हर एक बायलो आज तुमच्या घरा भितर तुमची बायल देवान दाखवेली बरी दवरल्यात आनी भुरगे अंजुराच्या फांट्या भशेन अंजुराचोय फांटो अंजुराचे अंजुरा जैतून ऑलिव्ह सॉरी ऑलिव्ह रूख आसा न्हू तोय लांब भावक दिता तो आनी ते ऑलिव्ह झाड आसा न्हू आमी इज्रायलच्या गांवांत पळयता ऑलिव्ह जैतूनचें झाड ताजे वरवीं प्रॉस्पेरिटी येता आमची भुरगीं ऑलिव्ह म्हळ्यार जैतूनाच्या फांट्या भशेन आनी बायल दाखवेली भशेन घरा भितर बरेपण आनी शांती खुशालकाय लांबाव भुरग्यांक पळोवचे देणे हाताचो वावर ब्लेस जाता मगाच्यान आमी आमच्या घराब्या भितर आमी हें बेसांव पळयल्यात वया न्ही हांगा जायते आमचे सोबेत जायते भुरग्यांक हांव पळयता बरी भुरगीं हांव पळयता हर एका भुरग्याक येवन रिस्पेक्ट दिवचे उलोवचें कोण म्हाका अंकल सांगून आपयता कोण म्हाका पास्टर सांगून आपयता कोण पास्टर अंकल सांगता
ना भुरगीं सगळीं म्हाका बरी करतात हांगा आसली हरी एकली सगळीं येवन जाप करतात. हांव सदांच चिंता ह्या भुरग्याक हे बरें खालतेपण कोणें शिकयला? माय पाय. स्टेजीचेर काम करतात खालती भुरगीं हांगा कोणें हे खालती काय शिकयला? देवान दिल्या वय कोणा वरवीं? माय पाय वरवीं. एकामेकाक रेस्पेक्ट दितात, उलयतात, मिजाश्यो करनात, रागार रावनात, झगडी करनात, तोंडां काळी करून भोंवनात. कोणाक लागून? देव आवय बापाय वरवीं त्या भुरग्याच्या जिवितांत काम करता आसा. मोगाचें न्हू, ह्या घराब्या भितर हर एका घराब्या भितर आवय बापायन भुरग्यांक ब्लेस केला. देव ब्लेस करता आसा तांकां. पळयात, हांव खरें सांगता आसा, इतले सत मानात तुमच्या दोळ्या मुखार तुमची भुरगीं एक बरो मनीस जाल्ली न्ही, वयल्या पोजिशनाक गेल्ली तुमी पळयतल्यात. हर एकली केन्नाच दुबाव दवरनाकात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी ब्लेस करतात, ती ब्लेसिंगां खंय वचनात, तांच्या जिवितांत तांचे सांगाता रावतात. वायट देख दिवची न्ही आमी. केन्नाच वायट देख दिनाकात. वायट जिवीत तांच्या मुखार जियेनाकात. कित्याक मोगाचें न्हू, एका भुरग्यां एका आवय बापाय वरवीं मोगाचें न्हू देव भुरग्यांक ब्लेस करीत वयता, लांब आवक दिता. तांचे भितर एक बरें गूण आवय बापाय भितरले त्या भुरग्यां भितर येतात. वया न्ही? होय. दुसऱ्यांक रेस्पेक्ट दिवंक, दुसऱ्याक उलोवंक, खालतेपणांत चलोवंक. हांवें जायते जाग्यार पळयलां भावार्थी खालती काय ना. मातशी गरीब भुरगीं आसल्यार तांचे सांगता मेळनात, व्हडल्या भुरग्यांक सांगता मेळचे, ग्रुप करचे. ल्हान जावन तकले भितर रेगला. कोणें केला? माय पायन केला, भुरग्यांक करता आसात न्हू. माय पाय तांकां मेळ्ळा कितेंय पुणी न्हू. मोगाचें न्हू, क्रिस्ताचो मोग आमी आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घाल्ल्या तेन्ना हांगा पळयता भुरग्यांचे मदें बरेपण पळयता आसा. जायते बरेपण पळयता आसा. जायते बरेपणान वाडोवन हाडली भुरगीं माय पायन. देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. मोगाचें न्हू, कितें आसा जाल्यार तुमी कितें भुरग्यांच्या भितर देवातावन वंपला तें तुमकांय ब्लेसिंग, तुमच्या भुरग्यांकय ब्लेसिंग. तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतल्यात तुमची भुरगीं देव इतलो ब्लेस करता तुमच्या भुरग्यांक. तुमच्या भुरग्या वरवीं तुमच्या काळजाक म्हातारेपणाक सयत तुमकां खुशालकाय मेळटली. तुमी खुशालकायेन ह्या संवसारांत आसता पर्यंत देवा सांगता खुशालकायेन तुमच्या भुरग्यांचे बरेपण पळयलें ताजे व्हडली खुशालकाय हांव विचारता आसा. एक आवय बापायक आपल्या भुरग्यांचे बरेपण नातरांचे बरेपण पळोवन जितली खुशालकाय मोगाच्यान ताजे व्हडली खुशालकाय दुसरी ना. वया न्ही? बरें दिसता सारकें पळयल्यार. तेंच दूख खंयचें? भुरगीं बरनातले, नातरां बरनात, ताजे व्हडलें दूख दुसरें ना. आज हांव सांगता आसा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक हांगा असले आवय बापाय सुभागी देवान ब्लेस केला आनी सदां ब्लेसिंगा मध्ये तुमी आसतल्यात. देव बरें करूं. मोगाचें देव आशिर्वाद. प्रेज गॉड.